Big plots for sale from 1,000 to 20,000 square meters at Mapsa, Menkodem and Dhargal. Contact Big Tycoon. जेके इंडियाचे चीफ इन्स्ट्रक्टर सेन्स आनंद रत्ना हांचे जेके गोवा खूब आभार मानतात की तांणी 41 नॅशनल कॅम्प गोंयांत घडोवन हाडलो जो कांपालाच्या इंडोर स्टेडियमार जालो. जेके जपानचे हेडक्वॉर्टर्सांचे व्हायस प्रेसिडेंट सेन्साई मोमोरा आनी सेन्साई कुरिहारा हांकां जेके हेडक्वॉर्टर्सान आमकां ट्रेनिंग दिवपाक नियुक्त केल्ले. जेके गोंय पंगडान कांयच न्ही म्हणल्यार 85 लोकांनी वांटो घेतलोच. तशेंच 15 राज्याचे 450 लोक तरी ह्या कॅम्पान आशिल्ले. जेके गोवाच्या भुरग्यांनी तशेंच जाणट्यांनी सुद्दां ह्या कॅम्पाचो फायदो घेतलो आनी तो फायदो घेवन मागीर जो नॅशनल कॅम्प जालो म्हणजे टुर्नामेंट जालो तातूंत काता आनी कुमिते ह्या सर्तींत भुरग्यां बरोबर आमच्या जाणट्यांनी सुद्दां म्हणजे सिनियर कराटेकार म्हणजे 40 वर्सां वयर पिरायेचे म्हणजे 40 ते 65 वर्सां वयर पिरायेच्या लोकांनी सुद्दां ह्या कॅम्पान भरपूर गोल्ड, सिल्वर आनी ब्रॉन्झ मेडलां मेळयलीं. जेके गोवा हे 1978 डॉन बॉस्को ऑडिटोरीयम सुरू जाल्ले आनी जे अजून पर्यंत गोंयांत चालू आसा. जेके इंडिया हे फुडल्या वर्सा 50 वर्सां पुराय जाता आनी ते हैदराबाद टुर्नामेंटांनी कॅम्प आसतलो जंय गोंयचो पंगड भाग घेतलो. Position is not on your finger. Not on your finger. これ on your finger. On your finger because not center. Center. このまま keep position and 曲げてきて on your wrist. On your wrist. On your wrist. Timing is slow. Steady. Go. But not faster. Timing is faster. Hand and neck together.